यूथ ऑफ जेएसबी वजांक नमस्कार. यूथ ऑफ जेएसबी आम्ही तुमगेल मुखारी प्रतिपंत एक इन्स्पिरेशनल स्टोरी हाडचे तसले एक प्रयत्न करता असताच. तसलेच एक इन्स्पिरेशनल स्टोरी आज वय तुमगेल मुखारी घेऊन येईल असं हांव रजत भंडारकर. कॅप्टन ओमकारनाथ राव हांणी सैन्याक सर्व तरी हांगेला एक कोडुगे सैन्याक तशी आमगेल देशाक कितलेक प्रामुख्यते पवयला आनी हांगेल जर्नी कशी आशिल्ली म्हणून तुमकां एक पावोच तसले एक प्रयत्न आयच्या एपिसोडांत आमी करूं आसाची. हांगेल बाप्पान आमगेल ओटू हाजे बगे मस्त पुरे विशय आमगे लागी सांगून घेतले आसा. त्या तुमकां पावोच तसले एक प्रयत्न आयच्या एपिसोडांत आसा. पळयात आनी कसं उरलेल्यांची म्हणून सांगू. बोलो भारत माता के. नमस्कार. आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजा लोक विंगड विंगड क्षेत्रांतू साधन कोरनू तांगेले नांव कुटुंबा नांव समाजा नांव देशा नांव उत्तुंगाक वर्तसले काम करता येतसची. आमगेल जन खंयचेय क्षेत्रांतू नांव म्हूण सांगू जायना. त्या बँकींग लागून धोरणू सिनेमा राजकीय शिक्षण अशी हर एक क्षेत्रांतू आमगेले गौड सारस्वत लोक असत. तांतूय एक पवित्र क्षेत्र म्हळ्यार त्या सैन्य. तांतू सेवा करच्या अवकाश मेळचे म्हळ्यार त्या व्हड विशय. सेनेंतू सेव करतना वीरमरण प्राप्त करचे म्हळ्यार त्या भारतांबेले सुपुत्रांक मात्र अवकाश मेळटा. तसले एक वीर सेनानी ओमकारनाथ राव हांगेले काणी आज तुमकां सांगता म्हणून यूथ ऑफ जेएसबी वाहिनीन हे व्हिडिओ केलेलो आसा. ओमकारनाथ म्हळ्यार तो म्हगेलो व्हड नाल चेलो. तो फस्टाक आमगेल फॅमिली फस्ट आयिल्लो चेडूं तो. सो म्हगेल्या अन्नाक शिव म्हळ्यार बारी इश्ट देव. सो अन्नान लेक म्हगेल सुरवेन तुका शिवाल नांव दवरका म्हणून तर ओमकारनाथ राव म्हणून दवरला. ओमकारनाथ ताजेर मागीर तो कसो जालो म्हळ्यार तो 1 वर्स म्हणटा ताका अण्णाक आनी एक चेले चेडूं जाल्या. त्या टायमार ताका थंय लेह थंय बॉर्डरार ट्रान्सफर जाला. तेच न्हय 2 चेडवां व्हरूं कश्ट म्हणून ह्या चेडवाक ताणें आमगेल्या सोडला. 1 वर्सा चेडूं आमगेल्या आशिल्ला. 1 वर्स सादारण 5 वर्स आमगे लागीं आशिल्ला. तो ह्या चेडवाक आम्मी म्हळ्यार आज म्हळ्यार आजी आनी आज म्हण मामा म्हळ्यार ताणें आन आनी अम्मा म्हणचे म्हळ्यार आमी तशी म्हणची ना. तो तशी म्हणलें नाशिल्लो. आमगेले बारी मोग ताका आनी साम दुखून तो एक बारी मायस एक सान कीड आसून मारचे हें न्हय तो तसलो मोव हें तागेलो मन सान दुखून आनी कोणें कसलें निमिला दिवचें त्या पुरो आशिल्लें ताका. तशें मागीर ಸ್ವಲ್ಪ व्हड जातकीर मागीर अण्ण ताका घेवन चमकलो. फस्टां ताणें तागेले प्रायमरी स्कुलींग हांगा केलें नारायण गुरू स्कुलांत. एक 2 क्लास आशिल्लो तो त्या टायमार. म्हळ्यार आमकां ते घरा लागीं आशिल्लें. थंय तांगेले सुरवेक एक नर्सरी स्टार्ट जालें इंग्लीश मिडियम तशी थंय घालें. मागीर अण्ण ताका घेवन वचून मागीर बेंगलोर मागीर ते कडेन पंजाब ते कडेन पुरो आशिल्लो. मागीर ल्हान फस्टाक एअरफोर्स आशिल्लो. सो अण्णाकय तांणी चेन्नई आसतना अण्णाकय तांचे एक इंट्रस्ट तांचो आर्मी वचूं काय म्हणून. सो ताणें कुडले तागेले फस्टाकाची ग्रॅज्युएशन जालें कुडले टॅक्निकल हें करून ताणें कुडले आर्मी जॉयन जालो तो तशी. तागेले नंतर यो तांची एक ट्रेडिशन जावन आयलें. हाकाय तशी इंट्रस्ट येयली आर्मी. तो फस्टाक फ्रिडम फायटर जावन आशिल्लो. सानू SLC आसतनाची ताणें फ्रिडम मुवमेंटा पुरो पार्टिसिपेट केलां. ताका 1.5 वर्स इम्प्रिजनमेंट जालेलें ताका मेलान्नाक. नांव S. गणपती राव. तांणी तलचेरीचे एक्चुली तलचेरी मल्ल्या म्हणून थंय तांणी कॅनूर जेल आशिल्लो 1.5 years. ते बारी रिगरस हें कठीण शिक्षा म्हणटा न्हू हांगा पुरो. तांणी हांगा पुरो हें म्हणून ब्रिटिशांनी फ्रिडम फायटर्सा पुरो तसलें दिवचिल्लें. ताजे नंतर मागीर हें पुरो जातरी फ्रिडम पुरो मेळटरी मागीर तो एअरफोर्सा जॉयन जालो. आमकां तांतूची आशिल्ली निमती आमकां ताजी लायफ पुरो गोत आसा आनी देशा खातीर एक आमगेले रक्तांतू आसता. आनूय तांतू आशिल्लो. अण्णय तांतू एक 3-4 वरां पुरो चमकला आर्मीचे. बारी एक हाजेरी कूदलेली म्हणटा न्हू तितल्याचेर वांचून आयला तो. मात्या वयर ताणें बुलेट गेला लागनी हय
तितले म्हणटा आशिल्लो तो बरो तागेलो एक्सपिरियन्स बरो बसतना म्हणून सो आमकां तांतूची हे आसून आमकां ताकाय आमकां खुशी जाता न्ही आर्मी चमकल म्हणटाना म्हाका जॉयन जावंक म्हण आशिल्लें जाल्यार म्हाका अम्मा सोडूंक जाय न्ही सो हांव अम्मा खातीर हांगा राविलो विंगड खंयच्या वचचें न्ही ಕ್ಯಾಪ್ಟನ್ ಓಂಕಾರನಾಥ್ ರಾವ್ ತಂಗಿಲೆ ಆನು कर्नल जी.व्ही. राव आनी सेनेंतू कर्नल रँकांतू सेव कोरनू आशिल्लेची तांकां एक पूत आनी एक दुव बापूसू सेनेंतू सेव करता आशे निमित्ती तांगेल कुटुंब देशाच्या विंगड कडेन आस्का जाल्ले तशें आसतना 1974 जानेवारी 27 तारीखेक उत्तर प्रदेशाच्या रायबरेलींतू ओमकारनाथ राव हांगेले जन्म जाल्ले ओमकारनाथ राव हांणी बाल्याचें शिक्षण मंगळुरांतू आनी बेंगळुरांतू केलें ताजे मागीर चंडीगडांतू हायर एज्युकेशन हांणी प्राप्त करून घेतलें अखेर वर्साच्या डिग्रींतू आसतना भारतीय सेनाचे कमिशन रँक ओमकारनाथ राव हांकां आपयले जाल्ले म्हळ्यार हांकां भारतांबेले सेव करचे एक अवकाशू तेन्ना मेळच्याक सूर जाल्ले घरांतू बापूसू मिलिट्रींतू आसतना सहज जावन पुताकय तांतू सेरुका म्हणच्या मन जाता तसर मन ओमकारनाथ रावांकय आशिल्लें तशें तांणी सेनेक सेरूत तसले एक अवकाश त्या भाग्य म्हूण लेखून तांणी सेनेक सेरवलेची तो ताणें BA ऑनर्स केलें हांगा DAV कॉलेज पंजाब थंय ग्रॅज्युएशन करून मागीर आर्मीक तो तागे क्लासमेट पळय वटू आशिल्लो विक्रम बत्रा तागेले बरे क्लोज फ्रेंड्स तांणी पळय वटूचे एक तांगेले भितर मिटींगान करून आर्मी फस्ट तांकां हें आसा रिटन एग्जाम मागीर मस्तना म्हणून एग्जाम्स पुरो आसता हांगा त्या बरोबर बरोवन पुरान थंय पास जावन ताका ताणें ग्रॅज्युएशन जावन भायर येवंक जाल्यार ताका सिलेक्शनाक आयला फस्ट ताका हांगा ऑफिसर्स ट्रेनींग अकाडेमी मॅड्रास चेन्नय थंय तांकां हें ट्रेनींग फस्ट ताका थंय ट्रेनींगाक वचून मागीर कमिशन जावन सेकेंड लेफ्टनंट आर्मी कमिशन जावन ऑफिसर जावन मागीर लेफ्टनंट मागीर कॅप्टन एक्चुअली ताणें ह्या टायमार ताका मेजर प्रमोशन आयिल्लें तें हांगा उरी वतना जाल्यार मेजर प्रमोशन येवन ताका रँक दिवन ऑफिसर कमांडींग म्हणून ताका दिला ग्रेड जाल्यार त्या गजेटा येवका जाल्यार तें रँक तरी 21 डेज जावका सो ताजे फुडें तागेलें हें जालें निमती ताजेर राबला ते कॅप्टन ओमकारनाथ राव ಸ್ವಲ್ಪ दीस जाल्यार तो मेजर म्हण येता आशिल्लो गजेटार प्रमोशन जालां ताका ऑफिसर म्हळ्यार तागेलें तितलें हें आशिल्लें तागेलें परफॉर्मन्स ताका कमांडो ट्रेनींग जालां बेळगांव हय स्पेशल हें खंयच्यान जाल्यार तो बरें एक हें जातालें इंटेलिजंट आनी धैर्यवान आनी विंगडाक हें करता फस्ट ताणें विंगडाल सेफ्टी पळोवचें मागीर तागेलें तसो म्हणून येता कॅप्टन ओमकारनाथ राव हांणी 1995 ऑगस्ट म्हयन्यांतू ऑफिसर ट्रेनींग अकाडमी जॉयन केलें थंय यशस्वी जावन ट्रेनींग समाप्त जातरी तांकां सेकेंड लेफ्टनंट जावन मराठा रेजिमेंटांतू सेव करचे अवकाश मेळटा आनी अदृश्ट पळयाची हांणी 22nd मराठा लायट इन्फंट्री बॅटालियन हाका जॉयन जातना त्या बॅटालियनाचे युनिट जम्मू आनी काश्मीरांतू सेवेंतू नियुक्त जावन आशिल्ले ओमकारनाथ राव हांणी मस्त सवाल आशिल्ले तसल्या सियाचीन ग्लेशियर आनी गुजरात हांगाच्या कच्छ रणभुमींतू सेव केलेलो आसा तसल कडेन पुरा काम करूंक सामान्य जनाक असाध्य विचारू मागीर जायना म्हळ्यार कांय विशेष ना जाल्यार कॅप्टन ओमकारनाथ राव तसल्या वीर योधाक तसल रणभुमी केन्नाय एक रितीरी मस्त सवालू आनी थंय काम करचें म्हळ्यार तांकां एक अपरिमीत उत्साह तो म्हणटा आशिल्लो ताणें ऑफिसर जेता जाल्यार ताणें फस्टाक कॅम्पा वतना फस्ट किचना वचचें गे ताणें किचना वचून थंय जेवण सांगलें उरलो न्हू तांगेलें तें खाण म्हळ्यार कशें तें बरें टेस्ट करचें तांगेलें फ्रेंडली उरलोचें मागीर ऑफिसा वचचें पुरो जाणांक सांगू आशिल्लें असल ऑफिसर आमी काही पळय इतलें म्हळ्यार ऑफिसर म्हळ्यार तांणी तांगेले हाजेर आसता विंगडाल म्हण ह्यो तशें न्ही हाका पुरो जाणी जावका आनी काही टुराक गेल्यार कोणूय दुर्बल चेडके आसल्यार
तांकां कसले दिवचे तांगेलो ट्रबल फोटो काडचे तशी म्हाका म्हळ्यार म्हाका ताका पळयतना कशें दिसता म्हळ्यार आमगेले हाजे प्रकार काही एकलो स्पिरिच्युअल प्रॅक्टीस करतना योगी जावन आसतना काही जो एक तो चुकून तोगू पडला रे तागेलो योगा पाता लागून नेक्स्ट बर्थ आपास ताका लायक मेळटा सो आपास तांतो वता सो तसले एक योगी म्हण लेखता म्हळ्यार तागेलें मन तशें आशिल्लें ताका लोकांचें खंयचें हें ना ताका गोतू ना ताका विशय बरी एक मेगेल जनाक चांग कोरका तेंचें आशिल्लें आनी मन एक म्हळ्यार साम दुखून तो मेगेलो आमगेलो तो रामकृष्ण मठ येवन थंय भजने बसता आशिल्लो तांचे स्वामीजी गेले उलयता आशिल्लो बारी तसल म्हणटा एक स्पिरिच्युअल हें ओमकारनाथराव कशें म्हळ्यार सान लगूनची बुदोन चेडू तागेले भितरी सान लगून त्या चेडा पाशी चड आशिल्लें एक ज्ञान आशिल्लें म्हणीत एक पंता ओमकारनाथ हांगेल्या आनी अम्मान चेडाक घेवन बेंगळुरांतू नंदी हिल्साक चमकल्लीची थंय वैरी एक सेल्लर जैल म्हूण आसा तांतू एक रायाक ब्रिटिशां तांणी दवरलकय तांत लगून तो रायान 1000 फीट सकल उड्डून घोड्यार बैसून धांवन गेल्लो म्हणजे काणी आस म्हणून गायडान सांगताना थंय आशिल्ल्याक कोणाकय नम जायनी तेन्ना 6 वर्सां चेडू आमगेलो ओमकारनाथराव तांणी कसो म्हणली म्हळ्यार नंदी हिल्सा वाटेरी येताना ते एक दोबी घाट आसा त्या दोबी घाटांतू ब्रिटिशांक गेले बेडशीट वली पुरा थंयची जनान हे रायाक दिवन ताणें तागेल्या आंगाक त्या पॅराच्यूटची उपोग करून त्या गुड्ड्यार लागून उड्डून आशा पुरो म्हूण ताणें सांगलें तें आयकून ओमकारनाथाल्या अन्नाक मस्त आश्चर्य जाल्लें आसा कसलाक म्हळ्यार इतलें एक ज्ञान इतलें एक आलोचन करता जाल्यार एक शक्ती त्या 6 वर्साक चेडूक आशी म्हणटाना मस्त विशेश म्हूण दिसता कसलाक म्हळ्यार विंगड जनाक असलें एक आलोचन येवका म्हण जाल्यार मस्त प्राय जावन आसका जाता जाल्यार ओमकारनाथराव 6 वर्सां चेडून आलोचन केलें म्हळ्यार मस्त आमकांय एक रितीरी रोमांचन जावता तसलें विचारूं वय एक्चुअली ताका फर्स्ट कमांडो ट्रेनिंग जालें ताजे नंतर कारगिलाक हें जालें वाराक कारगिला वतर मागीर ताजे फुडें एक फावटी भुज बॉर्डर आशिल्लो तशी 3 फावटी लगातार जालें ताका एक भुज बॉर्डर मागीर कमांडो ट्रेनिंग टफ ट्रेनिंग तें कमांडो ट्रेनिंग मागीर हे कारगिला हे 3 जातरी ताका म्हळ्याची तागेलो ऑफिसर सिनियर ऑफिसर तुगेले 3 जाल्ले टफ पोस्ट आनी तूं पीस एरिया वसा पंजाब सायडा बटिंडाचे वसा यो म्हळ्यार ना नाका म्हाका जायना म्हाका तसलेंची जाय टफेस्ट पोस्ट जाय हांव थंयच वता बॉर्डरार राबून हें बॉर्डरार वता हांव ते टॅररिजम पुरो आसा न्हू टॅररिस्ट तांकां पुरो हें करता म्हण ते टॅररिजम राबोवन सोडका त्या खातीर हांव थंय वता म्हण ताणें निमगून उरी सॅक्टरा त्या टायमार मस्त टॅररिस्ट जाय तांकां नाका म्हूण सांगलां इवन रामकृष्ण मठ स्वामीजी गेले वचून मेळ्ळा तो वचे फुडें स्वामीजीने सांगलां तूं निमगून वचूं नका दिल्ल्यार वच निमगून वचूं नका म्हळां या तशें न्ही निमगून वची ते चमकला 1 वरांनी अशें जालें चंडीगडाच्या DAV कॉलेजांतू शिकताना ओमकारनाथराव हांणी मरणोत्तर जावन परमवीर चक्र पुरस्कृत जाल्ले तसल्या विक्रम बात्रा आसा न्हय तांगेले आप्त दोस्तू आनी क्लासमेट जावन आशिल्ले आप्त दोस्तान कारगिल युद्धांतू वीरमरण प्राप्ती करताना कॅप्टन ओमकारनाथाले दोळ भोर आयले मनाक दुख्ख जालें कसलें म्हळ्यार तांणी तितली लायक दोस्त जावन आशिल्ल्याची एक रितीरी तांणी दोनी देह जाल्यार एक आत्मशी तसल्या एक दोस्ताक अशें जालें न्हय म्हणटाना मस्त बेजार बगिलो आमगेले कॅप्टन ओमकारनाथराव सियाचीन म्हळ्यार तें वयर तें सियाचीन बॉर्डरार थंय प्रति आर्मीच्या काही चड म्हळ्यार 30 days दिताची त्या 30 days फस्ट 15 days तोगू बेज कॅम्प आनी 15 days वयरी तें अशी स्टीप या ते आयस ते आयसाची विंगड कांय ना तांकां रब्बूक जाल्यार तेणी आयस कोरांतून भितर एक पक्षीचे गुडा भितर बैसुका आयस सोडून कावचें कांय ना चॉकलेट्स जेवण पुरो कांय ना तसलें वचूं उद्दां कसलें हांव दुखो जाल्यार उद्दां जावं जाल्यार आयस कातोर हून करून उद्दां करून काडका तसले कडेन तो थंय दीस तांकां 15 दीस मात्र पोस्टींग ह्यो 15 दीस राबलो तागेले नेक्स्ट ताका रिलिव्हींग ऑफिसर येयनी तर येना तर आनी तो गेल्यार जेन्ना न्हू बॉर्डर राखूंक यो म्हणून हांव राबतां कितले दीस हांव राबूं तयार आसा
म्हणजे एडिशनल 30 days ताण ते केला ते काय ना मनीस कोणी ना बरी एक 4 की आर्मीच मात्र आसताची तेकडे ते अशी स्टीप येते ते देखून ते टेररिस्ट पाकिस्तानी पुरा शेल्लिंग करता आसता रॉकेट शेल्लिंग आमकां ते स्ट्रेट भोंवच्या ना क्रॉल करून वचुका धांवच्या ना धांवल्यार ऑक्सिजन ना ऑक्सिजन उण जावन हें जाता मागीर तातवळी हांगा पुरा कवर केल्या निमती भितर हुवून जावन हुम ते कलेक्ट जाल्यार गँग्रीन जाता त्या तातवळ कावन क्लीन करता मस्त पुरा हें आसता मागीर त्या हुमसाणी खातीर तांणी कसं एक स्मोक आनी घालून उज्ज करताचे त्या लंग्सा वचून त्या भितर ಸ್ವಲ್ಪ हें आसता सो तितले कश्ट हाजेर तो राबला तो देशा खातीर ಓಂಕಾರನಾಥರಾವ್ ಅನ್ನಿ ಕ್ಯಾಪ್ಟನ್ ತಸಲ ರ್ಯಾಂಕ್ ಅಂತೂ असलारी तांगेल्या ಒಟ್ಟು ಸೇವ್ करतसल्या हर एक व्यक्तीच्या संगात तांकां मस्त मोग आशिल्लो प्रीत आशिल्लो ते तांणी सकाळीची तांकां मेळणू त्या मोग वांटून घेवन तांगेले लट्टूची काप पिवन एक खुशीचें वातावरण ओंकारनाथराव खंय आसता थंय सृश्टी जाता आशिल्लें तसले एक दिव्य हृदय आत्म मन आशिल्लो तसलो चारको आमगेलो कॅप्टन ओंकारनाथराव फूल दीस राती तांणी चमकलेले ते पेट्रोलिंगाक बॉर्डर पळोवच्याक तो आनी तागेलो एकलो सिवील पोर्टर तांचो मागीर तागेलो एक ज्युनियर JCO हाणें वताना राती वचून मागीर 1-2 सेकंड ते देखून येताना ते कसं जालां म्हळ्यार तांणी हें दवरला तोगू कसं ते एक्सप्लोजीव बॉम्ब कसं दवरला ते तांणी पांय दवरले करून ते एक्सप्लोड जाता कसं इलेक्ट्रॉनीक डिवायस ते तो एकलो तांचो पांय दवरून तो हें जालो एक्सप्लोड जाता तेन्ना हांवें कशें केलें विंगडाक व्हरलें 2 जाणां म्हणाले की तूं तेकडे वचचें हांव येद्रा वता म्हणून ते म्हळ्यार तांकां निपून बशें कसले आड रूख ना कांय ना गुड्ड कांय ना बरी प्लेन येता एरिया किंवा सीदा ते कई दुखून आयिल्ले ते बुलेट ते सीदा रिगला आनी केजो रब्बूक आशिल्ले एकडे तांणी टेररिस्ट एकापटी अंबुशा दुखून आयले तांणी लेखले कसं म्हळ्यार तांणी बुलेट मारले कळून यो वय तेकडे भिवन धांवता म्हणून हांणी धांवल्यार तांगेले ID कशी अशी म्हळ्यार मुखार येवन हांगेले कॅम्पाची मानसोडची ID आशिल्ले जाल्यार यो तशें करनी बुलेट येयले कळून यो येद्राका गेलो तागेले AK-47 मारले 2 जाणां काडला ताणें मागीर आगेल्यान तूं तांकां ते एकापटी हें जालें तांगेले प्लॅन यो एकापटी येद्र आयलो न्हू तांकां कसो करचें म्हण कळ्ळी ते 2 जाण धांवलेची धांवताना तो काही स्टीपान तूं पडले तांणी 2 जाणां मागीर हाणें आगेले तें ताका हें म्हणटा मॅगझीन कसं की म्हणटा ताका AK-47 ऑटोमॅटीक बुलेट्स ते सरले म्हण आनी एक लोड करून वताना तितलेच एक सेकंडा टायमार तांणी कुडल्याक मारलो हंगेल्या सेकंड टेन्युरांतू मस्त कष्टात जागो म्हणून सांगतसल्या उरी सॅक्टरांतू सेव करचे अवकाशू हांकां मेळ्ळेलो आसा 2000 वर्साच्या मार्च 1 तारखेक कॅप्टन ओंकारनाथराव आनी पंगड देशाच्या बॉर्डरांतू पेट्रोलिंग करता आसतना थंय एकडे निप्पोन बशिल्ले तसले टेररिस्टांनी हांगेले अटॅक केला थंय कॅप्टन ओंकारनाथराव हांगेल्या टीम आनी टेररिस्टां मध्यंतू सुमार अर्द घंट्याच्या एक गन बॅटल जाल्या मस्त बुलेट ओंकारनाथराव हांगेल्या देहांत वचून बसला मस्त रगत वचून कॅप्टन ओंकारनाथराव हांणी हुतात्म जाल्ले म्हणजे एक सुद्दी तांगेल्या अधिकारी वर्गाक मेळ्ळ्या जाल्यार ओंकारनाथराव हांणी हुतात्म जावचे फुडें 2 टेररिस्टांक मारून काडलेले आसा ते दीस राती आमकां 7:30 फोन येयले तागेले भयणील फस्टाक कळ्ळें कुडल्या आम्मा एक 10 निमिशां ती शॉक आशिल्ली कसो म्हण कळ्ळें न्ही अम्मा म्हळ्यार मेगेला अम्मा तागेला मावमा म्हळ्यार आमी पशिल्ल्यो मोगात केलो न्हू ताणें खंय वताना केन्नाय आमकां डेली फोन करूं आसा इवन त्या बॉर्डर वताना ते देखून फोन करूं आसा हांव हांगा वता बॉर्डरार वता आसा तशी अशी ते आयकल कळ्ळें अम्माक आनी अम्मा म्हळ्यार ताका बारी मोग अम्मा ताका बारी चंद्रार पळोवन आशिल्लें ती कितें 10 निमिश ती शॉकाची मागीर हांव सांगलें मागीर अम्माक अगूर तशें कसलें जाय न्ही पांय आमकां येवका म्हण सांगला म्हण अगूर तशी गुंडायला स्वल्प कसो म्हण कुडलें सांगलें हांव विशय कसो म्हाका फोन आयलो कुडलें एक फावटी मेगेल्या तोंडांतल्यान येवन गेलें अम्मा कुडलें तें आयकून 10 निमिशां न्हू तो शॉकशी आशिल्ली मागीर हांव अगूर सांगलें अम्मा कसलें जाय न्ही कसं कसं सिरियस कसं उंड जाल्ला काय ते समकोर हॉस्पिटलाचो आमकां कांय तोंदूर ना वचचा म्हण मागीर अगूर आमी हें करून चल बँक मागीर 1 दीस बँगलोरा गेल्याची
त्यामुळे त्यांनी बँगलोराक अण्ण बँगलोर आशिल्लो तो सिनियर ऑफिसर कर्नल सो तांणी सांगिल्लें अण्णान मागीर आख्खो हाजेर एरोप्लेनार पुरो थंय एअरपोर्टा पुरो जनरलांनी रीत आनी दवरून पुरो आर्मी रेस्पेक्ट रंगण पेटयला घर कडेन मागीर आमकां तें मस्त दीस आमकां तें विसरचें कशें आत्ता गेल्यार तें हें करतना अण्णाक आत्ता गेल्यार तें आठयतन जाल्यार दोळ्यांतल्यान उदक येता. कॅप्टन ओमकारनाथराव हांणी खंयचे रितीचे धैर्यशाली म्हळ्यार तांगेल्या अखेरी गडी तांय तांणी त्या वैरीला येद्राक हर्द दिवन अटॅक केल्लो आसा. तांणी हुतात्म जातना तांगेल्या हर्द्याक लागिल्ल्या गुंडू त्या साक्षी. विषय कसो म्हळ्यार एक धीर सैनीक जावन कॅप्टन ओमकारनाथराव खंयचे संदर्भरी वैरीक पाट दाखयना सीधा हर्द दाखोवनूची तान अटॅक केला तांगेलो वैर पडलो तांकां मारून घाल्ला आनी योवय हुतात्म जालो. तशें धैर्यवान आमगेल्या ओमकारनाथराव म्हणटना आमकां एक मस्त खोशी अभिमान गर्व हेम्मे सगळो जाता. कॅप्टन ओमकारनाथराव हांकां सेनेंतू दिवचे तशें जाल्यार शौर्य प्रशस्ती सेना मेडल भारताच्या राष्ट्रपतीन दिलेलो आसा. कॅप्टन ओमकारनाथराव हांणी पीस स्टेशनांतू सेव करचे अवकाश मेळ्ळारी तांगेल भितर आशिल्लो योधाक त्या मनाक समाधान दिनाशिल्लें. तशें तांणी स्वयं प्रेरणेन 26 मराठा रेजिमेंटांतू सेव करून थंय देशा खातीर कसो जाल्यार करता म्हणून तयार जाल्लीची. सामान्य जावन मस्त रिस्क आशिल्लो तसले जाग्यांतू 3 म्हयने वयरी कोणाकय थंय राबूंक अवकाश आसना. त्या एक नियमय आसा सेनेंतू. जाल्यार नॉर्थन ग्लेजियर हांगा सामान्य स्थितींतू 90 days राबचे एक होड विचारू जाल्यार आमगेले कॅप्टन ओमकारनाथराव हांणी 135 days थंय राबून थंय देशाच्या सेव केल्लो आसा. तांगेल्या हायर कमांडिंग ऑफिसर कॅप्टन ओमकारनाथराव हांकां एक मादरी ऑफिसर आनी एक जंटलमॅन म्हणून सांगताची आनी निजा जिवनांतू यो एक हिरो म्हणून तांणी आपयल्लो आसा. तांगेलो ओट्टू सैन्यांतू काम करूंक मेळ्ळेलो अवकाश मस्त उडगास आसता म्हणून तांगेल सकल हाता मुळा काम केल्लो अधिकारी तांणी सांगिल्लो आसा आनी हेम्मे घेतिल्लें आसा. तांणी आनीक मस्त वर्ष सेनेंतू आसका आशिल्ल्या म्हणून तांगेलो ओट्टू आशिल्ल्या हर एक योद्धा त्या टायमार म्हणलेलो आसा. तांणी असल्या धैर्यवंत व्यक्तीला उडगास केन्नय मना बोरनो आसता म्हणून तांणी सांगताची. त्या दिवसू कॅप्टन ओमकारनाथराव हांणी टेरिस्टा लेद्राक एकलो वचून खंयचे रितीरी त्या एद्रसला म्हणून तांगेल्या ओट्ट आशिल्ल्या त्या वेळार योध आसा पळय त्या उडगास करून तसो एक आमकां कॅप्टन मेळ्ळालो आमगेलें नसीब आमकां स्फूर्ती म्हणून सांगिल्लें आसा. आत्ता गेल्यार तागेले हें करता उलयतना ताका इमोशन येता ताका उलोवचें एक म्हणटा उक्कूट येता म्हणटा तशी दोळ्यांतल्यान उदक येतालें आत्ता गेल्यार ताका आनी विसरचें म्हळ्यार आमकांची जाता म्हाका जाल्यार एक म्हणून तो जाता त्या आर्मीच्या एंगल आमी TV पळयताची पुरो तांगेले येता फ्लॅग घालून येतना दोळ्या उदक येच्याची ऑटोमॅटिकली येता. असल पुत्ताक जन्म दिला तसल्या कर्नल GV राव दंपती मस्त पुण्य केलेलं म्हणका. एक पोतू देशा खातीर तागेल जीव अर्पण करचे आसनवे त्या एक योद्धाक एक व्हड सौभाग्य म्हणून सांगताची आनी तसल एक पुत्ताक जन्म दिलेलो दंपती तांकांय त्या एक व्हड विचारू. म्हळ्यार आतां चड कोणें आर्मी वचची बारी उणें. आर्मी आमकां जे जावूं का आमकां कळना आमकां गोतना. आर्मी तांणी ते चंद करून राखिल्ली म्हणजे आमी आरामेर आसाची थंय ज्यो बॉर्डरार ज्यो तांणी तितले कश्ट पावून गेल्यार आमी नांतिना मागीर तांणी बाबा कितले कश्ट भोगता ते थंय जेवण ना सम खाण ना थंय शिया बॉर्डरार पुरो तांकां समज हें ना न्हीद ना सगळो रात्री देशा खातीर राखता आसाची. सो केलो जाणांनी तांतू ಸ್ವಲ್ಪ इंट्रस्ट घेवन देशा खातीर वचचें का म्हणून लागीं लागीं 25 वर्स जावचे आयले. देशा खातीर प्राणार्पण केलें तस जाल्यार
तो मिगेल पुतू म्हाका देवाल वरीची कसले म्हळ्यार तोवय देवा लागींची चमकला नवे म्हणून तांगेल आनू कर्नल जी.व्ही. राव आमगेलो टू उलयतना सांगतानाची आमकां तें आयकतना एक अभिमान आसा पुरो आनी कडेन थोडे बेजार आसा पुरो आनी कडेन आमगेल समाजाचो एक चारको म्हण गर्व आसा पुरो तशी आनी कडेन रोमांचन हें पुरा ओटू जाता यूथ ऑफ GSB कॅप्टन ओमकार नाथराव हांकां हृदयपूर्वक सद्गती मागता जय हिंद. तुम्ही इतले वेळू कॅप्टन ओंकारनाथराव हांगेला एक जर्नी ಬಗ್ಗೆ ऐकलीची हांगेला एक कोडुगे केदनाकय आमगेल देशाक एक अविस्मरणीय जावन आसता. तुमकां हें एक इन्स्पिरेशन जाल्ला म्हूण सांगून हांव लेखतास असलेची इन्स्पिरेशनल स्टोरीज आनीकय मुखार तुमगेल्या घेवन येता आसताच आमी म्हूण सांगताची पळयता रावपाची यूथ ऑफ GSB आमगेल्या यूट्यूब चॅनल आनी फेसबूक पेज सबस्क्राईब आणि फॉलो करूक विसरू नकाच म्हणून सांगताची आयचे कार्यक्रम हांगा मुक्ताय करतास पळयल का तरी मस्त धन्यवाद.